सरान सांगलें तशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की जेन्ना सर निवडून येयलो एक्चुअली निवडून येयलो म्हणटकीर तेकाच 1-2 वर्सां शिकपाकूच वयता कसो कित्याक बाकी कडेन अशेंच आसता की पयलीं शिकपाक 2 वर्सां वयता 3 वर्सां मागीर म्हणटा आपण आनी मातसो चान्स दी पूण आमी हांगा सराक मुद्दम चान्स फुडें सुद्दां दितलो आमी इलेक्शनां बसयता आनी सराक आतां ह्या फावटी जाय की आमी चडान चड मत दिवन तेका भोवमतांनी निवडून हाडचो आनी ऑल गोंयान रिकॉर्ड करचो. बरी गेलं हां बरी गेलं हां आमचे मुड्डेर कांसावली हांगासर आसा आनीक आयज आमचे तुमकां खबर आसा ऑलरेडी ZP इलेक्शन लागीं आसा 20 तारीख इलेक्शन आसा आनीक जेन्ना आमी मुड्डेर येयले आमची जी मुड्डेवयली आमचे जे महिला ग्रुप जे आसा ते तुमकां पयलें आसतली ते म्हणपाक लागले आमी ZP कडेन एक डिस्कस करपाक जाय आनी डिस्कस करपाकूच आयज हांगासर आमी येयल्ले आसा आनी तांचे मदीं आमी डिस्कस केलां प्रॅक्टीस आमी टॉक जाल्लो आसा आनीक तुमकां खबर आसा आतां 20 तारीख डिसेंबराचे 20 तारखेर इलेक्शन आनी मेर्सियाना वास हें आमचे ZP आनी आतां परत तें कोर्ताली कॉन्फरन्सी उबें रावल्लें आसा आनीक आयज हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जे आमचे महिला मंडळ ही आमचे सगळीं भावां भयणां ही आमची हांगासर आमकां सपोर्ट करपाक येयल्लीं आसा मेर्सियानाक आनी तांणी सांगलां आनी खरेंच सांगपाचें म्हणल्यार सदांच हांव 2015 पासून हांव इलेक्शनाक बसलो तेन्नाय म्हाका तांणी भरपूर हेल्प केलो 22 बसलो तेन्नाय म्हाका हेल्प केलो जेन्ना मागीर 22 बाय इलेक्शन जालें तेन्नाय मेर्सियानाक तांणी बऱ्या वोटांनी हांगा आमचे कोर्तान जिखून हाडले आनी आयज आमी ह्याच वाड्यान हांगा येयल्लीं आसा आनी तांणी सांगलां तर ते भाशेन आपूण तांणी ताका हेल्प करता म्हणून हांव तांचे बरें उपकारी जावन आसा आनी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमकां खबर आसा जेन्ना हातून जेन्ना कितें काम करता तें पळोवन म्हाका दिसता लोकांक जायतें जें कितें हांवें केलां तें लोकांक मानता ताका लागूनच आयज मेर्सियानाकूय ती लोक आमकां तूं उबो राव म्हणून ताणें जायतो प्रपोजल तांणी घातलेलो आसा ताका लागून ते आयज इलेक्शनाक उबे रावल्ले आसा आनी हांव समजता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे लोक आसा भाव भयणां आसा ते आमचें काम पळोवन तशेंच ताणें जें आतां 1-2-2.5 वर्सां जें कितें काम केलां तें तुमकां घरांनी जें कितें काम केलां तें तुमकां पावतलेंच आनी ताणें कितलें काम केलां तें आतां तुमकां सांगतलें कितलें काम केलां तें आनीक आमी लोकां बरो आसा आमची जेन्ना लोकांन आमकां निवडून हाडलें म्हणटकूच आमकां दिसता लोकांच्या पासून आमी कितें काम करचें आनी आमी काम करून दाखयल्लें आसा आनी हें काम करता आसतना म्हाकाय जायत्यो आडखड्यो येता ताकाय कडेन येयल्यो आसतल्यो पूण म्हाकाय जायत्यो आडखड्यो येता आनी हांव म्हाका जाता ते भाशेन जें हांवें कितें काम केलां तें लोकांचेर नदरेक गेल्लें आसा आनी लोकांन पळयलां जे 3.5 वर्सांनी जें कितें काम केलां तेंवूय हांवें एज MLA म्हूण केलां तेंवूय तुमच्या नदरेक हाडटलो जेन्ना आनीक वर्सां तुमकां सगळ्यांचें काम केलां जेन्ना पयलीं 5 वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं 15 वर्सां पयलीं 20 वर्सां जीं कितें कामां केलें आनी आतां हांवें कितें कामां केलां हें हांव लोकांचे नदरेक हाडटलो आनी लोकांक दिश्टी पडटलें बाबा हातून कितें केलां तें हातून कितें काम करता आनी हातून जेन्ना कितें काम करता तें आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जें कितें बरें जावचें तुमकां खबर आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची कोर्ताली म्हणून हांव जेन्ना चिंतली संस्था घडल्यो ज्यो कित्याक घडल्यो जे आमचे कोर्ताली कुट्टाचें नांव वयर चडचें ताका लागून हांवें संस्था घडलेल्यो आसा कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा आमचो एक्टीव आसा कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा मागीर तेजे उपरांत कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटिंग आसा कोर्ताली अर्बन कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आसा कोर्ताली केंद्र आसा कोर्ताली डेअरी कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आसा कोर्ताली फिशिंग डेअरी कोऑपरेटिव्ह सोसायटी अश्यो कितल्यो म्हज्यो सोसायटी आसा ह्यो म्हज्यो सोसायटी एक्टीव आसा आनी हांव जें कितें लोकांक जाय कितें जे स्कीम ज्यो कितें आसा त्यो हाडून आमच्या लोकांक जाता ते भाशेन हांव पावयतां आनी लोकांक खबर आसा लोकांक सांगची गरज ना जे हातून कितें काम केलां कितें करता हातून
इतली वर्सांनी आमी कुट्टाडे एक ऑफिस घातले. कुट्टाडे तशें आमचे जवाहरनगरूय ऑफिसान 2 ऑफिसां आसात. तशें म्हजें घर कुट्टाडे आसा. हांव दुसऱ्या गांवांत रावना, हांव गांवांत रावता, आमचे कुट्टाडे गांवांत रावता. जावं म्हण हांव वास्को रावना, ना म्हण मारगांव रावना, ना म्हण हांव पणजे रावना, ना म्हण हांव म्हापसा रावना. हांव कुट्टाडे गांवांत रावता. खंयच्या टायमार हांव लोकांक अवेलेबल आसा. आनी हेंच म्हाका दिसता लोकांक जेन्ना हांव लागीं मेवता तेन्ना लोकूय मातसो म्हाका दिसता हांव लोकांक दिसता तुमकां खबर आसा हांव गाडयेन चडसो भोंवना, हांव चडसो गांवांत भोंवता तेन्ना मोटरसायकलीन भोंवता. आनी हे लोकांक म्हाका इतलो मोग मेवता तोच म्हाका पुरो. आनी हे मोगान जेन्ना म्हाका दिसता हेज्यानी फुडें जी आतां आमची इलेक्शनां 20 तारखेर येतले आनी मिरसांगाक बऱ्या वोटांनी निवडून हाडटले म्हूण हांव आदींच फुडें हांव ताका सगळ्यांक काळजान देव बरें करूं म्हणटा. हांव सोदता सगळीं तुमी आमच्या मिरसांगाक वोट करून ZP करतले म्हणून. म्हणल्यार बाय इलेक्शनाक म्हाका 3 वर्सां मेवल्ली आनी 3 वर्सांनी जी आमी कामां केली ती म्हजी 33 फायल्स रेडी जावन हांवें ती कामां केल्लीं आसा. आनी तेच भाशेन म्हाका आमच्या MLAचे कामाक पळोवन म्हाका तेंच्यांनी एक चान्स दिल्लो आनी आयज तें काम हांव निवडून येयल्लें म्हणून हांवें ती आयज 33 काम्स ती हांव करपा पावलें. आनी तेजो एस्टिमेट 2 crore 35 lakhs आसा. तेच भाशेन हांवें पर्चेजूय जायते करून दिल्लें आसा लोकांक. चेअर्स, मागीर बेंचीस, मागीर मॉर्ग, मागीर हें सावंड सिस्टम दिल्लें आसा, वॉटर प्युरिफायर, तशें जायते हांवें लोकांक पावयल्लें आसा. मशिनां पासून दिल्लीं आसा. म्हाका जाय म्हणजे बायलांचो सपोर्ट जाय. आयज हांव हांगा मिटिंगे केल्लें आसा. म्हाका महिलाचो सपोर्ट जाय. हांवूय एक महिला जावन आसा आनी जो अजून हांवें फॉर्म फिल करूं ना. म्हाका लोकांचो महिलाचो सपोर्ट आसा जाल्यार लोकांच्या हेजेरूच हांव मुखार वयतलें. कित्याक 3 वर्सां फाटीं म्हाका कोर्तालीम नागरी समिती हेंच्यांनी म्हाका फुडें काडलेलें आनी तेंच्यांनी म्हाका एक चान्स दिल्लो म्हणून हांव आयज इतलीं कामां करून पावलें. आनी आतां हांवें लिफलेट हें केल्ली आसा, रेडी केल्ली आसा. म्हजी कितलीं कामां आसा न्ही ती हांव घरा लोकां कडेन पावयतलें. 3 वर्सां भितर हांव इतलीं काम केलां जाल्यार म्हाका फुडेंय चान्स दिवं जाल्यार हांव आनीकूय काम करूं शकता. हांवें फंड म्हाजो इतलो युटिलायज केला, इतलो काम फंड यूज केला, बरो हें केला. हांवें म्हाका RID फंड मेवता तोच न्हू, हांवें 15 फायनान्स तेच भशेन म्हाका आनी ST फंड मेवतालो तोच भशेन सगळो फंड हांवें म्हाका मेवता तो आख्खो फंड हांवें युटिलायज करून लोकां मुडें पावयल्लो आसा. आनी सगळ्यांनी जें कितें केलां न्ही तें हांव सगळ्या लोकांक दारांनी पावयतलें. आनी म्हाका जाय 20 तारखेर जी इलेक्शन जातलीं तेन्ना म्हाका आमच्या बायलांचो चड करून म्हाका बायलांचो सपोर्ट जाय. बायलांक म्हाका फुडें काडपाक जाय. कित्याक बायलो महिला ह्यो फुडें वचोंक जाय. आयज जायती फुडें पावल्या आनी आनीकूय फुडें व्हरपाक तांकां हांव हेल्प करतलें. आनी महिलाचो ग्रूप आमी महिला हे प्रोग्राम करता पळय तेन्नाय बी हांव तांकां जायते कितें कसलो प्रोग्राम आसा जाल्यार कसले फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां जायते प्रोग्रामींग करून दिल्ले आसा. आनी हांव मागता सगल्यो बायलो म्हजे बरोबर रावच्यो आनी फुडें वयच्यो आनी तेंच्या आदाराचेर हांव फॉर्म फिल करून मुखार हांव इलेक्शन हे आमगे सेल्फ हेल्प ग्रूप आहाय ते वेलसांव पाली आनी तशेंच आमचे कांसाली हे आमकां एप्रोच जाले आनी ती लागले आज मिरसांगां वाज आमचे ZP आहलो तेका मातशें आमचे मुखार हाड आमकां ते कडेन आमकां तेका पोतून आमकां बसोवपा जाय. तेका इलेक्शनाक आमचे कॅन्डिडेट म्हूण आमचे उमेदवार म्हूण आमकां तें जाय आनी तेका लागून आमकां आज ही मिटींग घे म्हूण लागली. कित्याक तेंकां जाय कित्याक हो विवो तेमचो देखून घडोवपा तेमचो आमचो सराचो MLA बातून वाज आनी बाय मेसेना वाजाचो तें भरपूर सपोर्ट मेळ्ळा हो आमचो तो विवो फॉर्मेशन जावपाक आनी तेमच्या हातींतल्यानूच तो इनॉग्रेशन जाला. आनी आज तेमी हिंगा हाडले तेमकां कित्याक तेमी आज बाय मेसेना वाजान आज 3 वर्सां मदें आज आमी दोळ्यां मुखार चोयलां. आज हांव वेलसांव पाली इसोरशी पंचायत मेंबर आहा. आज आमचे 2 जाण मेंबर येवपा आहले ते आज कांय कारणान लागून पावले नाय. आज आमगे एक वॉर्डान तेणें काम केल्लो आहाय. रोड जावं गाटर जावं आनी कितलें काम आमी प्रोपोजल घेवन गेल्ले तेणें आज देखून तेणें नांव केलें ना. आनी कितें आहा काय आमी चाता वयल्यान आनी कसलीं काम आहाय आनी कितें इतली तेका उर्बा आहा हें काम करपाची देखून आज आमी बाय मेसेना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटाय. हें आज तेणें इतू काम केलें आमच्या गांवांत आनी आज हे बायलांकूय जायतीं तेणीं वर्कशॉप हांव तेका एप्रोच जातालें बाय तें कितें वर्कशॉप कितें कंडक्ट करया कितें तें वर्कशॉपूय तेजो टर्म काबार जावपा वखदार थोडे 3-4 दिसा म्हणलें जाल्यार बेग तें वर्कशॉपूय कंडक्ट करून दिलें कित्याक आपणागेलो टायम काबार जाता म्हूण देखून बाय मेसेना वाजाक ऑल द बेस्ट एंड गूड विशीज हांव दितां. आज जिखतलें 100% जिखोता तें
ते डावटू ना पूण आनी हांव आमगेले सगळे आमगे सेल्फ हेल्प ग्रुपा सगळ्यां कडेन मागोता चड मेजॉरिटी आमी 2 पाटी आमचे सराकूय आमी कोर्ताली तेका हायेस्ट लीड दिल्लो आसली तीच लीड ह्या बाय मेसेना वाजाक ह्या वर्साकूय दिवपाक कित्याक तेका काम करपा उमेद आहा आनी तें काम कोण येयलोलें तें पंचायतान न्हितून बी केलां की डायरेक्ट ZPN बसलो ना ते कित्याक काम करपा मनशाक उर्बा आसपा जाय आनी तेन्नाच तेका दुसऱ्यांची सेवा करपा येता आज आमी कोणाकूय बसयलें म्हणल्यार जायना तेका ती काम करपाची इच्छा आसपा जाय आनी देखून हांव मॅडमीक ऑल द बेस्ट आनी गुड लक म्हणटा आनी तुमकांय सगळे प्रेसांक तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा थँक्यू जमलेली आहा ती आमी मॅडमीक हेल्प करपा लागून सपोर्ट करपा लागून हांगा जायते सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तेका मॅडमीन जायते आमकां कोर्सीस दिवन आमकां जायते अशी वर्कशॉप दिल्या आनी मॅडमीक मिड टर्म मेळोन सुद्दां मॅडमीन आपलो फूल फंड युटिलायज करून जायती कोर्तालीं कामां केल्लीं आसा तशी आमचीय बी सेल्फ ग्रुपाची खूब कामां आसा आमकांय बी कोर्स जाय आमकांय बी मुखार सरपाक जाय आमी मागता मॅडमी कडेन मॅडम आमकांय बी आमचें कितें लायव्हलीहूड करपाक सपोर्ट करचो म्हणून ह्या खातीर मॅडम आमचो सपोर्ट सदांच तुमकां आहा आमी फूल सपोर्टान तुका मुखार काडटली आनी आमी तुजे फाटल्यान आहा थँक्यू खूब खुशालकाय दिसली म्हाका इतल्यो महिला आज हिंगा एकठांय जाल्यो आनी बाय आमच्या बाय वेडशेन वाजार सपोर्ट करपाक फर्स्ट टायम हांव इतल्यो बायल चोयले सपोर्ट दाखयता आनी हांवूय बाय मेडसेनाक तुजो फूल सपोर्ट आनी आमचे पंचायत मेंबर बी आसले तेय फूल सपोर्ट करता कित्याक ते 3 वर्सां हो रस्तो चलोन पडेला आनी ताका इजी जाला आतां हे फुडले 5 वर्सां काम करपाक कित्याक हे कोण येताय तांकां ही वाट चलपाक आनी सगळे सोदपाक टायम लागतलो देखून बाय मेडसेन जे आमचे वेलसांवान जें काम केलां तें खूब उमेदीचें काम रोड जे भितर रोड आसले तांकां तारींग केलां आनी जे रोडाचेर कितें आसलें तें काट केलां आनी सारकें वेवस्थान तें काम करता आनी तेगेली इतली हुशारकाय हांवें पळयल्या की ते एक ऑप्शन आपूण पर्सनल एकले फायल घेवन भोंवता हें हांवें ताका मार्गांव पळयलो तेंचे ZP ऑप्शन सो असले बायलांक न्हू आमी उर्बा दिवपा जाय आनी मुखार हाडपा जाय क्वॉलिफिकेशन आज म्हणटाय न्हू आपण इतली क्वॉलिफायड आनी कितें क्वॉलिफिकेशन डजंट मॅटर पूण एक्सपिरियन्स 3 years एक्सपिरियन्स इज इम्पॉर्टंट आतां वयतली आनी काम करतली तांकां ते रस्ते सोदपाक टायम लागतलो देखून आमचो फूल सपोर्ट बाय मेडसेनाक उरलेली 5 वर्सां तेणें जें कितें पेंडींग उरलां तें काम करून दाखोवपाक आनी हांव सदां म्हणटा आमच्या कोर्तालीन डबल इजी एक MLA आनी दुसरें ZP सो हे विचाराचेर आमकां दिसता आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी मुखार वयतली आनी लोकांक तेजो फायदो जातलो तेच पासत हांव हे बायलांक ज्यो आज इतल्यो जमवल्ल्यो आनी तेणी तांकां सपोर्ट दाखयलो तांकां हांव काळजान देव बरें करूं सिंपल एग्जांपल सांगता हो चड पयलोचो न्हू रिसेंटली इन्सिडंट जालो तो आमचो कांसावली शॉर्ट करता ते आनी जेन्ना हांवें इतली स्पीड मारली तें काम जावचें कित्याक लोकांक हांव सदांच मिडिया आहाय मिडियाय दाखयताले रेल्वे पोंच्यान वयताले इस्कॉला भुरगीं वयताले एक्सिडेंट जाले